Amos Chapter 6 सुस्त जियेतल्यांचो खोटो विस्वास. सियोनांत इतले सुस्त जियेतात तांचें कोटा आनी सामारियेच्या दोंगरार आपूण सुरक्षीत म्हूण समजतात तांचें कोटा. राष्ट्रां मदल्या पयल्या राष्ट्राचें नांव वसते मनीस ते. इस्रायलाचें घोराणें तांचो आलाशिरो घेवंक वेता. काळण्याक वचात आनी पळयात, हांगा थावन वत्या हामाथाक वचात, मागीर फिलिस्तांवकारांच्या गाथाक वचात. ह्या राज्याहून ते ओदीक पदवेदार, तांचो गांव तुमच्या गांवाहून व्हडलो. दुर्दैवाचो दीस तुमी फुडें धुकलूंक सोदतात, पूण तुमी जबरदस्तेन राज लागीं हाडटात. ओस्तिदांताच्या खाटींचेर आड पडून आनी लांब म्होंव भाजांचेर हात पांय सोडून, हिंडांतले मेंढरे आनी दाटे मोटे पाडकुले मारून बोरीं जेवणां तीं कोत्तात. आपूण दावीद जाल्ले पोरी विण्यांच्या आवाजार आनी नवीं वाजोंत्रां येवजण काडून बोबो मारून गितां गायतात. पात्रांव ओतो सोर भरून सोरोप येतात आनी सुगोंदी धोमधोमीत तेलांनी आपलें आंग रगडटात. पूण जुजेच्या घोडटाणाचें तांकां कांयच पडलोलें ना. ह्या पासत परदेसांत वेतोल्या कैद्यां मोदें ते पयले निर्वाशीत जावन वेतोले. अशीं हात पांय सोडून बेकार पडून रावतात तांची मौज सोंपतली. शिक्का, पिडा, धर्मकांप, धाड. सर्वेस्पोर देव आपणाच्यान सोपूत घेता. उलोयता तो सर्वेस्पोर. सोकतीवंत देव जाकोबाच्या गोरवाचो म्हाका कांटालो येता. ताचे राजवाडे म्हाका बिलकूल मांडोनात. शार आनी तातूंत आसा तितलेंय हांव दुस्मानांच्या ताब्यांत घालूंक वेता. एका घरांत 10 जाणां आसतीत तर तीं मोडटलीं, आनी कोण एक सोयरो मोडी लासूंक व्हरूंक तीं घरांतलीं भायर काडूंक येत, आनी घराचे भितरले कुडींत घडये आसलोल्याक असो विचार करीत, आनी कोण उरला रे, तो असो जबाब दितलो, ना. तेन्ना तो सोयरो म्हणटलो, गपचूप सर्वेस्पोराचें नांव आमी घेवं न्हय. पळयात, सर्वेस्पोर हुकूम घालता तो मार घालूंक सुरू कोत्ताच. व्हडल्या घोरांचें घोडटाण जाता, धाकट्या घोरांचो जाता चुरो. घोडे khoddpancher dhanvunk xokतात काय? बोइलांक घेवन somdir kosunk जाता. तोरी तुमी न्हीद सोडून vikh pieunk दिलां, आनी promannikponnachem foll bhair उडोवन koddu-koddu भाजी खावंक दिल्या. Lo-Debar हाचे विशीं तुमी मurgott'tat आनी म्हणटात, आमच्याच बोळान आमी कारणाय घेतलां न्हय. बरें तर, इस्रायलाच्या घोराण्या, तुजे विरूद्ध हांव एक राष्ट्र उपजोवन वेतां, उलोयता तो सर्वेस्पोर. सर्वशक्तिवंत देव आनी हामाथाचे खिंडी थावन अराबाच्या उदकां पर्यान तें तुमकां पिडापीड दितलें. देवाचें उतर